तुमकां सगळ्यांक मोगाळ भाव-भयणींनो, हे दीस भेटयतात तुमच्या चलयेंतल्याच्या इंतेसापासून सगळ्या लारीच्या लोकांच्या इंतेसापासून. खरें आयज आमी एक फॅमिली शेल्टर जावन हांव आमच्या ह्या 3 भुरग्यां पासून एलिना, ग्रासिया आनी जेसिका जी पयले पावट जेजूक आपल्या काळजांत घेतात. खरेंच मागोया जेजून तांकां आपलो उजवाड गांव करूंक आनी खास की आपल्या मोगाचो अनुभव दिवंक. तेच भाशेन आयज पवित्र बाळपणाचो दीस गुडी चायल्डहूड डे. तर मागोया सगळ्या आमच्या भुरग्यांक पासून तांकांय जेजूच्या मोगाचो अनुभव तांच्या जिवितांत फावो जावन म्हणून आमी ह्या दिसाक मागोया. खरेंच मागोया आयज आमचे मदें फादर मेल्की आसा. मेल्की वावरता इक्वोडोर हांगा. मागोया फादराच्या इंतेसा पासून देवान ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घालून ताका फुडें येतमेची भलायकी आनी सावध फावो करूं. थोडोसो विस्राम आमच्या काळजांत मनांत आसलेली मागणी इंतेसा आमी ह्या पवित्र वेदीर दवरुया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भाव-भयणींनो, आयज आमी पवित्र बाळपणांत मेळिल्लो दीस म्हूण मानयता. त्याच बरोबर विश्व काजारी जिविताक मेळिल्लो आयतार पावता. तशेंच आयज आमच्या फिल्मोजीन व्हड खुशालकायेचो दीस. आयज एक बरी तयार करून आमची 3 सुगुली भुरगीं एलिना, ग्रासिया आनी जेसिका पयलींच फावट जेजूक आपल्या काळजांत घेवन फुडें सरल्यात. आनी ह्या बऱ्या दिसाक आमी उशीर घेतला तो जावन आसा. जेजूक आमच्या काळजांत घेवन भावार्थान वाडोया. बाप्तिस्माच्या संस्कारा वरवीं आमच्या आवय बापायन आमकां भावार्थान उलोवपाची शिकवण दिली. आमची यादनीक आमकां जेजूचो उपकार देवाच्या उतराचेर वळख दिवन आनी ह्या संस्कारा वरवीं ती आमकां भावार्थान वाडयता. तशेंच दर आयतारा संदेशकारां आमकां ततनीन देवाचे मोगाची आनी जेजूची खबर सांगून भावार्थान वाडयतात. जेजूच्या मांसा रगताचे घडयाळेंत भरून ही 3 सुगुली भुरग्यांची तशेंच आमचे जण एकल्यांची भावार्थाची वाट सांग आनी जेजूच्या मोगान आनी पवित्रतायेन वाडून ह्या मुसेच्या भेटेन मागुया. मोगाळ भाव-भयणींनो, आयचे वाचपाक आमकां आपयतात. आमी आमचो उजवाड संवसाराक फांको. आमी उजवाडाची भुरगीं कशी आमच्या पवित्र दिसा देवान आमकां आपणायल्यात, आपली भुरगीं केल्यात. तर ह्या वेळार पळोवया कशे तरेन आमी आमचो उजवाड देवाचो मोग आमच्या जिवितार बी दुसऱ्यांक पावयला. जेन्ना जेन्ना आमी उजवाडाची भुरगीं जावन फाटीं सरल्या त्या पासत आनी आमच्या वैयक्तीक पातका पासत आमी हितून धरून म्हणुया. हांव पातकी सर्व वेळा घेता आनी तुमकां पावयता. उजव्या भुरग्यांक सांगता, मनाची देवाक सांग, वायटाक बरेच कर, आनी जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत म्हाका सांगता सगळ्या देवतांक करता आनी तुमकां पावयता. म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या विनंती करा. सोल वेदान देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Christ.
प्रार्थूया. कितें आमी मागोया फाल्यां पासून आमची संस्था ती करून आमचो विभाग पुना प्रॉविन्स आमी मिड टर्म रिव्यू करता. म्हळ्यार आमचो वडील जाल्या पासून 2.5 वर्सां उपरांत आमची मिटींग आसा. ती मिटींग बरे भशेन देवाच्या कृपेन पवित्र आदारान बरे भशेन ती सुरू जावंक आनी बरे भशेन निर्णय घेवंक देवाचे उचले प्रमाणे तो वावर आमचो फुडें व्हरप आमी मागुया. मोगा बापा आमच्या रोजनान तुजे रोज आसा सगळो आमचो विश्वास. तुजे कुटुंब राग आनी सांबाळ आनी तुज्या कोपांत आमकां बाळगून दवर. हे आमी मागता आमच्या स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजपूत चलयता सासनाच्या सासना. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्वर अशें सांगता, भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दियात आनी गोरदार नासलोल्यांक विराट दियात. विंगड्या मनशांक पांघरूक दियात आनी तुमच्या मासा रोगताच्यान सांडू नाकात. तेन्ना उदेंतल्या सुर्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय रोखडेच पेटतले. तुमच्या फुड्यान तुमच्या प्रामाणीकपण वेटतले आनी तुमचे फाटल्यान सर्वेस्वराची मोहिमा. तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्वर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव तुमचेशी हांगाच आसा. तुमी झू मोडून उडयशात, मोठी नांव मारशात आनी वायट उतर नांव उच्चारशात. भुकेल्यांक खावंक दिशात आनी कोणवंतल्यांक उजवून दिशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेंतलो आनी तुमचो काळोख
दोनपारांच्या उजवाडासारखो परजळतलो. देवाचे उतोरे. जबाबाक आमी गीत घेवया हिम नंबर B11. भाग्यवंत पावलो करीत कोराक बरयलेले पयली चिटीवेले वाचप. भावा भयणींनो, देवाची गोवाय तुमकां परगटूंक हांव आयलेलो तेन्ना मोठी मोठी उतरां आनी व्हडली व्हडली जानवार हांवें वापरूंक ना. तुमचे मदें आसलो तेन्ना जेजू शिवाय मोठे खुर्साक मारलेले क्रिस्ता शिवाय दुसरे कित्याचीच वळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयल्या. हांव तुमचे मदें आयलेलो तेन्ना म्हजी सकल पातळ न्हय पूण भिवूंक आनी कापूंक आयलेलो. हांवें तुमकां खात्री दितोली मनशाचे जन्माये परमादेव शिकून दिवंक ना आनी संदेश परगटूंक ना पूण हे सगळे आत्म्याची शक्ती घडून आयली. म्हणटूच तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाचे जन्माय न्हय पूण देवाची शक्ती. देवाचे उतोरे. उद्गाराक आमी सगळी उबी रावया. Let's
माध्यमाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या श्रेसाक पडले तुम्ही पृथ्वीचे मीठ पण मिठाची खारसाण बिगडली जाल्यार ती तेका कशी परतून दिवंक जाय ते भायर पडोवंक आनी पांयां तळा बसतूंक जाय आनी कित्याकूच ते कारण ना तुम्ही संवसाराचो उजवाड दोंगराच्या माथ्यार बांदलोले शार लिपोवन पुरोना पायले पोंडाक धांपून दवरून कोणूच दिवो पेटयना घरांत आसत्याक सगळ्यांक ताचो उजवाड पडून ते पेडार दवरता तेच परी तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पडोवन स्वर्गांत आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पडचोडचो देवाचे पुतोरये प्रितीच्या भावा भयणींनो आनी मोगाच्या भुरग्यांनो आयज ही आमची सुपुती भुरगीं पयले फावट जेजूक आपल्या काळजांत घेतात. बेल्या शहरांत पुर्वाच्या गोट्यात मनजातीमध्ये जल्माक आयलोलो देवाचो पूत जेजू सोडवंदा ह्या संवसारांत आयलो आमकां सोडवंद दिवंक. आनी आयज मेरेन ही आमची भुरगीं त्याच देवाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक हुंड्या रुपान आपल्या काळजांत पयले फावट स्विकारून हाजीर आसात, तयार जाल्यात. मोगाळ भाव भयणींनो, आमकां जण एकल्याक हो खुशालकायेचो दीस ह्या भुरग्यांक सांगाता, तांच्या आवय बापूय सांगाता. आमकां जण एकल्याक एक आनंदाचो आनी संतोश भरीत दीस. कित्याक जसो जेजू आमच्या काळजांनी आयला तेच भाशेन आयज तोच देवाचो पूत मनशाचो सोडवंदार ह्या आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत येता. तांकां सांगो की तो तांचो मोग करता. इमॅन्युएल देव आमच्या सांगाता. देव आमच्या सांगाता आसा हे सगळ्यांत व्हडलें देणे म्हळ्यार हे मिसाचें बलिदान जंय देव शब्दा रुपान आनी खेरीत भाशेन कम्युनियनच्या रुपान जेजू आपले मांस आनी रगत आमकां दिता आनी ह्या धाकटुल्या हुंड्या वरवीं आमच्या जिवितांत तो भितर सरता. मोगाळ भाव भयणींनो, आयची वाचपां आमकां सांगतात. आयच्या शुभ वर्तमानात जेजू म्हणटा, तुम्ही पृथ्वीचे मीठ, तुम्ही संवसाराचो उजवाड. मीठ आनी ताचें म्हत्व न्हू. मीठ इनसिग्निफिकंट म्हळ्यार ताचें म्हत्व म्हळ्यार कितें म्हत्व ते पळोवंक गेल्यार कोण पुजनान तुमी मिठार लक्ष दवरतात ना. पूण जेन्ना आमी ते आमच्या जेवणांत घालता, आमी जाणीवपूर्वक ताचो वापर करता. पूण जेवणांत घाल्यार थंय खंय आसा, जेयताना उगडास करता, मीठ खंय लागला थंय लागला ना, वी फॉरगेट, आमी विसरता. पूण मीठ जरी तरी ते सगळ्यात ल्हान
तरी ते आपले कार्य जे आसा ते संपूर्णपणे आपले कार्य करतात म्हळ्यार त्या जेवणाक बरी रूच दितात आणि देखूनच ह्या मिठावर बी जेवणाचे महत्व आमकां कळोवन येता. तेच भाशेन मोगाळ भावनो उजवाड तुम्ही पृथ्वीचो संसाराचो उजवाड. जेन्ना एक वात पेटयल्यार वा दिवो पेटयल्यार तो ती वात तो दिवो काळो निकोट करता, पयस करता. आमी जावन आसा संसाराचो उजवाड आनी जेजू आमकां जण एकल्याक आपयता. जरी तरी आमी संवसारांत धाकटुली मनशां आमच्या जिवितांत कसलें म्हत्व ना जाय. आमी विद्यार्थी आसूं, आमी शिक्षक आसूं, आमी समाजकारी आसूं, आमी यात्रीक आसूं, आमी मठवाशी आसूं, आमी राजकीय क्षेत्रांत आसूं, आमी खंयच्याय क्षेत्रांत आसूं, आमी आमच्या ह्या धाकटुल्यापणान आमचे क्रिस्तीपण आमी दुसऱ्याक आमी उक्ते करूंक जाय. जसो जेजू म्हणटा तुम्ही संसार पृथ्वीचे मीठ आणि संसाराचो उजवाड. मीठ जशी रूच हाडटा, मीठ ना जेवणाचे म्हत्व वाडयता, तेच भाशेन मोगाळ भावनो आमी जण एकल्यान आमच्या एकामेकांच्या जिवितांत आमी रूच हाडूंक जाय. आमचे संबंध जे आसात, आमची नाती जी आसात आमी ती घट करूंक जाय. मोगान आमी एकामेकांच्या जिवितांत सहभागी जाल्यार आमच्या जिविताचो अर्थ अधिक वाडटा, ताचे म्हत्व आमकां कळोवन येता. आनी देखून जशें मीठ ताचो दुसरो गुण म्हळ्यार ते जेवण कितें करता, नासूंक देना ना, कुसूंक देना. खारें खातात तुमी, सुकें खारें खातात, खारें सुकें खातात, ड्राय फिश, सुकलेले नुस्तें. ते सुकलेले नुस्तें वर्सान वर्स रावता. कित्याक लागून? मिठाक लागून. आनी म्हणून सुरवातीक जशें म्हळें, मीठ जंय थंय त्या प्रमाणे आमी वापरल्यार त्या त्या वस्तूंचे ते म्हत्व आपले दाखयता ना. जेवणांत खाऱ्याक लायता तशें मीठ जेवणांत घाल्यार ते कोण चिंतून ना. पूण प्रत्येक जाग्यार ताचें म्हत्व वेगवेगळे तरेचें आनी म्हणून ते राखता ना, नुस्तें राखता, जेवण राखता. तेच भाशेन ते सांबाळून दवरता, कुसोंक देना. तेच भाशेन मोगाळ भावनो क्रिस्तान दिलेलो उजवाड आनी क्रिस्तान दिलेले जिवीत आमी जण एकल्यान ते राखूंक जाय. आमचे सोबेन, आमच्या भुरग्यांक सोबेन आनी आमच्या भावा भयणी मदीं ते राखूंक जाय. आनी कशे तरेन राखूंक जाय ते आयज इजायास प्रवादी आयच्या पयल्या वाचपांत सांगता ना. तुमचो उजवाड जर काळोखांत परजोवंक जाय जाल्यार इजायास प्रवादी कितें म्हणटा? इजायास प्रवादी म्हणटा ही देवाची उतरां, तूं कितें करूंक जाय? तुमचो उजवाड दुसऱ्याक कळीत करूंक जाय जाल्यार कितें करूंक जाय? तुमी मिसाक घेवंक जाय, पेडार दवरूंक जाय. हय, दिवो कशे तरेन पेडार दवरूंक जाय म्हणजे कितें? पेडार दवरूंक जाल्यार एक कितें म्हणटा ताका? पयले वाचो, भुकेल्यांक जेवंक दिवंक जाय, वेगळ्यांक न्हेसोवंक जाय ना. भागवत माथ्यू 25व्या अध्यायांत ते म्हणटा ना, हांव भुकेलो आनी तुमी म्हाका जेवंक दिलें, हांव ताणेलो आनी पिवंक दिलें, हांव वेगळो आसलो आनी न्हेसयलें ना. म्हाका भेट करूंक आयल्या, म्हज्या गरजेक पावल्या. तेच इजायास प्रवादी सांगता, भुकेल्यांक जेवंक दिवंक, ताणेल्याक पिवंक, वेगळ्यांक न्हेसोवंक, गरजेवंतांक आदार दिवंक. आनी जेन्ना अशें आमी करूंक पावतले मोगाळ भावनो, आमचो उजवाड काळोखांत परजळटलो. म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें? म्हळ्यार जेन्ना आमी ह्यो धाकट्यो दया करण्यो करता, मोगाच्यो करण्यो करता, आमचें जिवीत जेजू भाशेन जावन आमी पावपाक मारता. आनी हेच तें जिवीत पळोवन लोक सर्गेच्या बापाक दिनवास करतात. मोगाळ भावनो,
जॉनी नावाचो एक भुरगो पयलींच फावट जेन्ना कम्युनियन स्विकारता, पयले कम्युनियन घेता, कम्युनियनची मीस जाल्या उपरांत घरांत गेल्या उपरांत ताची माय ताका विचारता, मम्मी पुता म्हज्या आयज जेजू तूं पयले फावट काळजांत घेतलय आनी तुका कितें दिसलें, कितें जालें तुका, कितें मागलें जेजू लागीं तूं? आनी जॉनी म्हणटा, मम्मी हांवें कांय मागोवंक ना, हांव फकत जेजूक पळयत रावलो आनी म्हाका गमलें की जेजूय म्हाका हांसल्या तोंडान म्हाकाय पळयता, बस. वय मुखार बाबुलीनो, जेजूक जाय आमचे हे मोवाळ दया हसते काळीज, उगटे काळीज आनी मन ताका स्विकारून आनी ताका पळोवन, ताका अणभवून, आनी तोय आमचे कडेन तेच भाशेन पळयता आनी आमकां आपले हस्ते मुखार उक्ते करता. आयज जेन्ना ही आमची भुरगीं पयले फावट जेजूक स्विकारून फुडें सरल्यात, तांकां आनी आमकां जगयल्यात जेजू हेच सांगता, म्हाका जाय तुजें काळीज. न्हू, म्हाका जाय तुजें काळीज. जेजू म्हणटा, आय एम मीक अँड हंबल ऑफ हार्ट. न्हू, हांव धुलो आनी मोवाळ काळजाचो, तुमची काळजा म्हज्या काळजा सारकी करा. आनी म्हणून आयची वाचपा जेन्ना आमकां म्हणटा, आमी जेजू म्हणटा पृथ्वीचे मीठ आनी संवसाराचो उजवाड जेजू आमकां आपयता आपले जिवीत आपणावून. जेजू जालो पृथ्वीचे मीठ आनी संवसाराचो उजवाड आनी ताचे ह्यो बरे कर्म करून लोकांनी सर्गीच्या बापाक वाखाणलो. आनी म्हणूनच ताच्या पवित्र स्नाना दिसा सर्गीचो बाप म्हणटा, न्हू, हो म्हजो आपुरबायचो पूत, ताचेर आसात सगळे म्हजे धादोस. तेच भाशेन जेजू आमकां जगयल्याक आपयता. आमचें जिवीत ताच्या जिविता सारकें जावन आमकां आमंत्रण दिता आनी त्याच बरोबर आमकां जगयल्याक जाणीवपूर्वक आपल्या पावलांनी पावलां दवरपाक लायता. मग बाबडीनो, भगत पावलो हेच्या दुसऱ्या वाचपात आमकां कितें सांगता, आयज जें कितें म्हाजे लागीं आसा हें म्हज्या संवसारीक गिन्याना वरवीं न्हय, हांव फकत जाणा म्हज्या सोडवंदाराक जेजू क्रिस्ताक आनी ताका तो कुर्सार खेळयला, बस. ताचे कृपेन आयज सगळें कितें म्हजें सगळें आसा. ही कृपा जी फावो जाल्याक हे गिन्यान तें ताचे वरवीं म्हज्या भिंतीर न्हय. जेन्ना आमकां बाबडीनो हेचे बागेन पावलो भाशेन आमकां आमी खालती करता आनी खालतेकाय आमी जेजूक आमच्या जिवितांत म्हत्व दिता, सहभागी करून घेता, तेन्ना आमचें जिवीत खालतेपणाचें जाता, आमच्या सोम्या सारकें. इब्रान बरयल्ली चीट आमकां उदास करता, न्हू. तो देव जावन ताणें सगळें कितें सोडून दिलें आनी तो खालतो जालो, मरो पर्यंत कुर्सार मरो पर्यंत. आयज जेन्ना ही आमची भुरगीं पयले फावटीक जेजूक स्विकारतात, तांकां एक हुशारकाय भोगता तांच्या कुटुंबाक आनी आमकां जण एकल्या. पूण म्हाका बाबडीनो, ही खुशालकाय न्हू फकत थोड्या वेळाची, पूण निरंतरी आमी ती सांबाळून आमकां आव्हान जावन आसा. आयच्या ह्या 21व्या सदीन आमी म्हणटा वेळ ना, टायम ना. आमी आमच्या जिवितांत शिस्त हाडून गरजेचें, आमी आमच्या जिवितांत डिसिप्लिन हाडून गरजेचें. जर तर आमच्या जिवितांत शिस्त ना जाल्यार आमचें जिवीत बिगाडटा, आमच्या जिवितांत अशांती येता. पूण आमी शिस्त पाळल्यार, नियोजन केल्यार आमकां खरेंच दिसाच्या शेवटाक समाधान आनी शांती मेळटा. आनी म्हणून जेजू आमकां जगयल्याक शिकयता. जेजून आपले जिवितांतले संबंध कशे तरेन ताणें सांबाळले, म्हळ्यार बापाक पयलो वयलो जागो दिलो. कशे तरेन जागो दिलो? जेजू जायतो वावर दिसान करतलो ना, जायत्या जाणांक पेगोवणी दितालो, प्रवचन करतालो, लोकांक मेळतालो, वेगवेगळे तरेचे लोक ताचेशी येताले. पूण हे ताचे कार्य जे बापान दिल्ले ताच्या परस अधिक महत्वाचे कार्य म्हळ्यार बापाची
एकवटान जिवोवंक ना संबंधांत रावंक आनी ताणें हे मागण्या रुपान ते दाखयले आनी म्हणून आपल्या जिवितांत सदांच मागण्याक पयलो उलो जागो दिलो सकाळी बेगी उठोन आनी जेन्ना ताका वेळ न मेळटा सांजेचे लेट न्हू राती सगळें कितें आवरून तो मागण्याक वेळ सारतालो अशे तरेन ताणें बापाक म्हत्व दिलें आनी बापाची येवजण जाणा जावन आपले काळजांनी मन उक्तें केलें अशे तरेन बापा सांगता ताणें संबंद घट करून दवरलो तेच भाशेन आमी देखून मोगाळ भाव भयणीनो जेजूक म्हत्व दिवंक आमी मागण्याक म्हत्व दिवंक जाय मागण्याक वेळ काडूंक जाय आनी म्हणून हांव नकळो कितले जाणांक विस्वासान घेतलेलो निर्णय तुमी अजून दवरल्यात ना फेस्ताच्या दिसा फेस्ताच्या नव्याच्या दिसांनी आमी एक निर्णय घेतलो 7 ते 9 उगडास आसा हांव विचारिना कितके जाणां करतात प्रत्येकान जेजूक सांगूंक जाय दिल्लेले मुदत पाळतात ना दिसा दिसपटे प्रयत्न केल्यार ताका फळ मेळटलें ना हे विश्वास आनी म्हणून तो बरो निर्णय मागण्याक वेळ सांगून कित्याक ह्या 21व्या सदींत कोणा लागींच वेळ ना म्हळ्यार आमी सगळीं म्हणटात वेळ ना पूण वेळ काडून आमी प्रयत्न करूंक जाय जसो 7 ते 9 एक थोडोसो प्रयत्न आमचो प्रामाणीकपणान तो वेळ देवाक दिवंक आमच्या भुरग्यांक दिवंक आनी म्हणून पवित्र पुस्तक वाचून मागणे करून आनी दिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आमी जेन्ना प्रयत्न करतले प्रामाणीकपणान आमी देवाक आनी जेजूक पयलो उलो दाखोवपाक प्रयत्न करतले आनी देखून आयज जेन्ना म्हाका भाव भयणीनो आमी आमच्या भुरग्यांक तांचे पासून मागता न्हू फकत तांचे पासून मागोन आमी सोडून देवया पूण तांचे पासून मागताना आमी मागोया देवा लागीं की आमचें जिवीत आमी शिस्तीत हाडून आमच्या जिविताक शिस्त लावन ताका म्हत्व दिवं दिसा भावार्थान आनी भक्तीपणान वांटो घेवन हांव भुरग्यांक सदांच विचारता न्हू कम्युनियन कुमिशा खंय मेळटा तुमकां ऑनलायन मेळटलो दुकानान मेळटा मेडिकलान मेळटा खंय मेळटा दिसाच्या बलिदानान आमकां मेळटा आनी म्हणून त्या जाग्यार येवंक आमी तयारी करूंक जाय आनी तयारी म्हळ्यार प्रामाणीकपणान तयारी जाय आनी तेन्ना जेन्ना प्रामाणीकपणान आमी ताची तयारी करता आनी भक्तीपणान वांटो घेता ताचें फळ आमकां मेळटा आनी म्हणून आमी तयारी करूंक शिकोवंक जाय आयज खुशालकाय आमी ह्या पयल्या कम्युनियनाची आमी संभ्रमणी करतले पूण ही संभ्रमणी एक दीस करून बाकीचे दीस आमी जेजूक पाठ करूंक नाका पूण आयज सावन हो निर्णय घेवंक जाय की सदां विश्वासीपणान न्हू आयतारच्या मिसाक आनी व्हडा परबेन आनी जेन्ना जेन्ना आठवड्यान जाता तेन्ना जेजूक पयलो वयलो जागो दिवंक सगळें कितें फाटी दवरून ताका म्हत्व दिवंक आनी ताच्या उपरांत ताच्या कृपेन दुसरो वावर करूंक तेन्ना आमी पळयतले तो आमच्या जिवितांत आसा आनी आपलें कार्य कशें आमकां दाखयता तें आमी अनुभवतले आनी म्हणून मुखार भाव भयणीनो आयज जेन्ना आमी हे देवाची उतरां आमी करता हे देवाची उतर आमकां आपयता न्हू मोगा दया काकुलसाण भोगसुणेची मनशां आसा सोंसणिकायची मनशां आसा न्हू दुसऱ्यांचो हुस्को करून दुसऱ्यांच्या आदाराक पावोवंक आनी जेन्ना अशे तरेची पावलां आमी मारतल्या लोक आमकां पळोवन म्हणटलो ना ही क्रिस्तांव देव जेजूची फाटलाकदारां खरेंच देवाच्या कृपेन आनी आशिर्वादान भरलेली मनशां आनी जेन्ना लोक आमकां नावाजता तेन्ना ती सर्तीच्या बापाक नावाजतात आमच्या सोडूनदाराक जेजू क्रिस्ताक नावाजतात आनी म्हणून आयज ह्या दिसांत वांटो घेतना म्हाका बाबनो मागोया आमच्या भुरग्यांक पासून न्हू फकत हे आयज 3 भुरग्यांक पासून पूण सगळ्या आमच्या भुरग्यांक पासून आनी आमचो एकल्यांक पासून की आमी आमच्या दिसपाट्या जिवितांत ह्यो दया मोवा कर्ण्यो करून सदांच आमी दुसऱ्यांक सोबे आनी देवाक सोबे न्हू आमचो उजवाड परजोळें करून देवाची कृपा आनी आशिर्वाद जोडून घेवं ह्या दिसाक त्या स्वाम्याची कृपा आनी आदार मागोया आमेन. आमी
आम्ही सगळी उभी राहूया. प्रीतीच्या भावा बहिणींनो, आमच्या पवित्र सणाच्या समयात सैतानाक आणि त्याच्या कामाक पाठ करून आणि कॅथोलिक पवित्र सभेत देवाची सेवा चाकरी करून उतर देऊन केल्यो भासावण्यो आम्ही आता नव्यान करूया. देखून बरे ताण जल्मलो, ताणे कश्ट करून ससलो आणि ताका निकी दिलो. तो मेलेल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आणि बापाच्या उजव्यान बसला. या आमच्या समयात तुम्ही सन्मानतात बाप आणि पूत, बापा आणि पुतात राहून उपजवलेल्या त्याच्या जीव देणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुम्ही सन्मानतात कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता, पातकांचे बक्षरी, कुडीचे पुनर्जीवनपण आणि सासणाचे जिवीत तुम्ही सन्मानतात तर आता आमकां उदकान आणि पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आणि पातकाचे मोक्षाने आमकां दिल्या. तो सर्वेस्वर देव आमच्या समया जेजू क्रिस्ताचो बाप आम्हा समस्तांक सासणाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळून जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरपी. मोगा भावनेनो, आता आमची मागणी देवाक बारूया. जेजूची वळख आमकां दिताना ती सदांच जेजूच्या पावलांनी चलोवंक आपलो भाव फुडें व्हरोंक, तशेंच आमच्या इगोर्जेंत वावरतल्या आमच्या फादर सिस्टरांनी आपल्या भावाक थीर रावन जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटो तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागूया. जेजूक खोलायेन अनुभवूंक आनी सदांच ताच्या गोपान रावंक ताच्या मोगान भावार्थान आनी कुरपेन आमी वाडोवंक बापाचो उजवाड आमचेर मागुया. आणि हांगासर आसल्या सगळ्या भावा भयणीक आपल्या भावार्थाक थीर रावून परतज्ञाचे बळ आनी तुका मागुया. पाळताना आमी जेजूची मिशनरी भुरगीं जावंक आनी आमच्या धर्मीक जिवितांत पवित्र सभा आमकां शिकयता आनी दाखयता ती वाट आमी चलोवंक बापाचो आदार मागुया. मागणी आम्ही देवाला बाबा
मुखार जाणी म्हणा तुझे मुखार उलटी केल्या दोळे आमकां आयक आनी तुजी भुरगीं कशी ह्या संवसारांत पृथ्वीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड जावन आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं तुका वाखाण आनी महिमा दिवन आमकां पवित्र ज्ञान कर हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवे उंडो सोरो थोड्याच वेळान जेजूच्या मांसा रक्तान बदल केलो आनी आमकां ससनाचें जेवण जातले जेजूक आमच्या काळजांत घेतल्या उपरांत क्रिस्ती भावार्थाची आनी जेजूची नीत गवाही कोसी जियो आमच्या सगळ्यांचे आनी ह्या 3 भुरग्यांचे आवडे ह्या देण्या वरवीं बापाक उबारुया. तुमच्या भाव बहिणीनं म्हज्या आनी तुमचें बलिदान स्वर पदवेदार त्या बापाक मानतात असले जावन मागात आमच्या सगळ्यांच्या मोगाळ बापाक आमच्या रचनार हो मुंडो आनी ताका सोडून बोलून जेजूचे मांस आनी रगत करून आमकां दी हे बरी आमच्या सक्त कुडीच्या पोसना तुवें दिल्लें जेवण आमच्या आत्म्याक सासनाच्या जिविताचे वसन जावन दी हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्वरा पवित्र बापाक सर्वपदवेदार आनी सासनाच्या देवाक सर्वकाली आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान आमकां तिलोतानी जग नवो जिवीत नवे आपल्या कष्टा मरणावर बेसोडलेली आमकां पातकाक दी आपल्या पुनर्जीवनपणाची आम्हा समेस्तान जिवीत सासनाचे आपल्या महिमेवान परमेशरा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गेची देखून आता सगळ्या देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
बाबा, खरोच तू सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्यात धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जावं ती आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि प्रबळ आपले सुशेन कष्ट मरण सोसून वैश्य आली ताणे उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि मध्ये हो तुम्ही समेस घ्या आणि खाया ही मुशी कूड तुमचे पासून समोर तुमची तेच पोरी शेवट जातोच आणि काज येते तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणले तुम्ही समेस घ्या आणि हातले दिया ही म्हज्या रक्ताची काज नव्याने सासण कराराचे पातकांचे बक्षरेमेच्या तुमचे पासून आणि समेस मनशापासून ते वारो करे हे म्हज्या उल्हासा करा. भावार्थाचो कूड परगटुया तुझे मुखार येऊन का तुझी सेवा करून आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत शेवटल्या वाचून आसता पवित्र आत्म्या भेटताय कर म्हणून आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्परात अख्खे पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र स्मृत उल्हास कर आणि लिओ आमच्या बापाच्या बागेवर बापा पाचो डेरी करपे गवळी बापा आणि सगळे यात्निकी वर्ग बाराबो तिका प्रिती मोगा वाडो पुनर्जीवनपणाचो बरोणसो दोर मेळया ते आमच्या भाव भयणची काकूळ कर तांकां आनी तुजे इश्टभूत मेळ्या समेस्तां तुजे परसोडीक मुखार म्हणून फावो कर आनी समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवर मर्ये देवाचे मै सांगाती भाग्यवान सुसेतीचो पती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान फ्रांसिस भाग्यवान जोड भाग्यवान देवस्थानाय पिल्लाय आणि सर्व काळी तुका मंडळी त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्वधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. बघा बाबूनो जेजू आमकां जमयल्याक आपयताना आमी पृथ्वीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड जावन ताणें शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाची कृपा आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज संपलाय तुजी खुशी सदां सदां तशी संस्कारीत जावं आमचो दिसपट्टो भायर संस्कारी आनी आमचे चुकलेल्या गोश्टींका तशी आमची पातळा वस आनी आमकां कांय पडूंक नाका पूण बरें आमकां दिवा. सर्वेस्परा
वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिविताक सहजकाय शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदोताराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकूळते सर्पांकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटोय. सोम्या जेजू क्रिस्ताक वेदूच्या धर्मदूताक म्हणले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या गांवांताचे दिश्ट कर आनी तुजे कुशेबलपणान तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जेद राजभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकांक विशालकाय जेजूची शांती देवया. ख्रिस्ती देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात. मोगाळ बाबीनो होच तो जेजू जिव्या देवाचो जीवपूत मनशाचो संबंध. ह्या उंड्या रुपान आमचे मध्ये हाजीर आसा. ताणें आपल्या जिविता वरवी तो पृथ्वीचेर मीठ जालो आनी संसाराक आपलो उजवाड दाखयलो. तेच भाशेन आमी पृथ्वीचेर मीठ जावन देवाचो मोग दुसऱ्यांक फांको ह्या उंड्या रुपान तो आमच्या काळजांत येता आनी आमकां आपले भाशेन करता. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्या सगळीं आमी सुभागी. Christus,
मोगाला बाप्पा आई मोगाला बाप्पा आयज आमकां एक व्हड खुशालकायेचो दीस जावन आसा. आयज आमी 3 भुरग्यांनी जेजूक आमच्या काळजान पयलेच फावट घेतला देखून आमी तुका आर्गां दिता. जेजूचो उजवाड आमी परत घेतला आनी आमचो भावार तुवें वाडयला देखून बापा तुका दिनवासता. आमच्या आवय बापाय याज्ञिकांक, सिस्टरांक, इश्टांक, कॉयरांक, देव संदेशकारांक आनी सगल्यांक तुमकां हजर असलेल्यांक देव बरें करूंक म्हणटा, कित्याक तुमी तुमचो मोलादीक वेळ काडून मिसान वांटो घेवन आमची पसंत मागली आनी आमची खुशालकाय वाडयली देखून. आनी एक फावट मोगाला जेजू हांव तुका आर्गां दिता. आमच्या जिविताच्या देण्या पसत आर्गां आनी दिनवास तुका जेजू. देवा आमच्या बापा, एका मुंडानी एकेकाची तुवें आमकां वांटो दिला. जेजू सगळे आमकां एक करून आमचे जिवीत संवसाराचे सोडून एखादी सुफळ कर. ओत जावन आमचो संतोष हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. सोर्पद्वेदार दे बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. ह्या 3 भुरग्यांनी एलिना, ग्रासिया, जेसिका आनी जेजूक आपल्या काळजान घेतला. तर तुमच्या सगळ्यांच्या नावान आमी तांकां शाबासकी दिता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स and let Jesus always be first in your life. बघा बाबांनो, देव बरें करूं म्हणटा हांव सिस्टर रुपा ह्या आमच्या भुरग्याक सिस्टर गेले 6 म्हयने तांकां तयार करता आनी कितें भाशेन लागशिल्ली तयारी
गेलो महिनो 1.5 महिनो ती करता. तर सिस्टर रुपा भुरग्यांच्या नावान तांच्या बाबांच्या नावान तुमच्या सगळ्यांच्या नावान आम्ही थँक्यू म्हणटा. थँक्यू डियर सिस्टर रुपा. तसेच डेकोरेट म्हणटा सिस्टर अतुला आणि सिस्टर बेलिंदा तांच्या आदारापासून जाऊन क्वायरातून गायनाची तयारी करून आणि मिसाची सेवा धर्माची मिसाची मांडण करून त्यांनी आधार दिला. तांकांय आम्ही डेकोरेट करून म्हणटा. थँक्यू डियर सिस्टर्स. त्याच्या भुरग्यांच्या माहिती घेऊन थँक्यू म्हणता डेकोरेट करून म्हणता. तुमच्या सहकार्यापासून तुम्ही सिस्टरीन ज्यांना सांगला आणि भुरग्यांक घालून दिल्या सगळ्या तुमच्या आधारापासून तसेच भुरग्यांक देखून डेकोरेट करून म्हणता. थँक्यू अँड गॉड ब्लेस यू. खरी डेकोरेट करून म्हणता आमच्या क्वायरांच्या भुरग्यांक आयज ती घरगुती बसोवची आसली पूण तांकां जाणीव करून दिली आणि खुशालकाय ती फाटी रावली आमच्या कार्यक्रमापासून तांणी महत्व दिले. तर तुमच्या भुरग्यांच्या सगळ्यांच्या नावान पहिल्या तुम्ही तुमच्या भुरग्यांच्या नावान तुमच्या सगळ्यांच्या नावान सिस्टर बेलिंडा फ्रँकी तसेच आमच्या सगळ्या भुरग्यांक अर्जांता डेकोरेट करून म्हणतात तांच्या गायनाबद्दल थँक्यू अँड गॉड ब्लेस यू. मुखार बाबीनो आयज होली चायल्डहूड डे आम्ही आमच्या सगळ्या भुरग्यांक पवित्र बालपणाचो दीस आयचे मिसाचे कलेक्शन ते तांच्या आदारापासून वयता. तर तुमच्या सगळ्यांच्या नावान आम्ही तांकां विश करता हॅपी होली चायल्डहूड डे. सदांच देवाचो आशीर्वाद तांचेर आसूचो आमी मागोया आणि तांणी जेजून पयलो जागो देवूंक आपल्या जिवितांत तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आमी बळ मागुया. आणि एक पाव तुमकां सगळ्यांक तांणी आदार दिला त्या मिसा पासत आनी ह्याच्या कार्यक्रमापासून देव बरें करूं. कितें आमी देव बरें करूं म्हणटा आयज आमचे मध्ये सिस्टर आयिल्ले आसा कन्वर्शन सिस्टर्स सेंट जोसेफ्स. तर सिस्टर्स welcome and thank you for being here with us, for your prayerful support for our children and for all of us. God bless you. मोबाईल बाबीनो केली उल्हास करता आज साडेबाराचो 5वो आयतार. फुडल्या आयतार आमी सकाळी 8 वाजता आसतले. फाल्यांपासून इग्रजीत मीस ना. फाल्यां सोमवार ते ब्रेस्तार मीस नासतले कित्याक आमी MSFS यात्नीक सगळे पुण्याक वयता आमच्या मिटिंगी पासून. मागात आमच्या मिटिंगे पासून देवा लागीं देवाची कृपा आनी आदार आमकां पावो जावं. तर 11 दीस सांजे मीस आसतले. उगडास करता जाणी जोडेपट्टी आनी इगर्जेची पट्टी देवूंक ना आनी उदारकार जर बेगीच ती फारीक करची म्हणून मागता. गेल्या आयताराचें कलेक्शन 785 रुपया काळजांत तावन देव बरें करूं हे तुमच्या उदार दानापासून. मुखार बाबा पासत आयलो पूण तांणी येवजिले उजगांवांत येवन रावून तुमकां भेट दिवंक आनी आमच्या सांगात थोडोसो वेळ सारूंक आमी ताका मायमोगाचो येवकार दिता. हांव मागता फादर मेल्कीक फुडें येवन अनिल आनी जयप्रकाश आमच्या सगळ्यांच्या नांवान सादरांक स्वागत करून आणि हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या आमच्या सुविधादारांक जे आमच्या भुरग्यां पासून आज मागोवंक आयल्यात तुमकां एक हजार हांव देव बरें करूं देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आसूं. मोगाळ बाबीनो आतां आमी आमच्या भुरग्यांक फुलांचो तुरो दिवन तांकां शाबासकी दितल्या. तेच भाशेन सर्टिफिकेट आनी रोजडी तांकां दितल्या. भुरग्यांक फुडें येवचें. फादर नेल्सनाक विनंती करता फुलांचो तुरो दिवंक फादराक. ओके.
भुरगीं आपली सिस्टर कप कॅटेकिस्ट जोतन्यांचे एला तुमका